JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. पयले सुवातेर हांव सांगपाक सोदतां की हरीत गोवा स्वच्छ गोवा हें अभियान जें आमच्या गोंयांत चालू आसा, जें आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी जें जाहीर केलां, तेका एक पाठबळ म्हणून आमी कुडचड्याचेर समृद्ध कुडचडे म्हणून आमी हो उपक्रम सुरू केला, जितून भितर आमी झाडां जीं आसा ती प्रत्येक दारान तांकां वाटपाक लागून आमी वतात आनी लोकांक आमी प्रोत्साहन करतात की झाडांचे जे फ्रूट बेरिंग ट्रीज आसा त्यो आपल्या घरा भोंवतणी लावचो. कळ्ळें? हो एकच उद्देश आसा. हो जो सगळो आमी ड्रायव्ह करता हो फक्त आमी काम एक सामाजीक काम म्हणून आमी करता आनी आमच्या पर्यावरणा खातीर आमी करता. कारण जशें तुमी पळयता आसतले फाटल्या दिसांनी गरमी इतली पडटाली, सो प्रत्येक झाड एक जिवंत जीव आसता. सो हे जीव प्रत्येक घरान आसचो, प्रत्येक दारान आसचो, हो आमचो उद्देश आसा. आनी एक कार्यकर्तो भारतीय जनता पक्षाचो म्हणून आनी जे आमचे बरोबर यूथ आसा, आयज तुमी पळयता आसतले आमचे गोवा प्रदेशाचे भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेश अध्यक्ष श्री दामू नायक जी, तेय एक म्हणजे एक डायनामीक अशी तेंची लिडरशिपी अंडर आमचो आयज पक्ष काम करता. सो तांचे कडल्यान मेळिल्लें मोटिवेशन आनी सरकारान बरी चलिल्ली बरी कामां ह्या धर्तेचेर आमी हे कुडचड्याचेर आमी काम चलयलां आनी हें फक्त सामाजीक काम आसा आनी तेजे खातीर आमी सगळे लोक जे आसा आनी हे पक्षाचें काम करपाक आमी मुखार सरल्या. तातूंत भितर हो एक आमचो उपक्रम आसा जो आमी मोठ्या धाडसीन आनी मोठ्या नम्रतायेन म्हणटा तशें आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो आमी प्रयत्न करता. हो जो इनिशिएटीव रोहनान घेतला तो एकदम बरो आसा आनी आपल्यालोय प्रचार घरोघरी पावलो, तशेंच प्रत्येक घरांनी झाडां वांटप जाली आनी प्रत्येक लोकांक मेळप जालें. हे प्रमाणे ताणें जो विचार केला तो बरो आसा, रिस्पॉन्स एकदम बरो आसा. लोकूय आपूण जावन येतात आनी अशें अमक्याक यो बी तशें कांय म्हटलें ना. लोक आपणाचे उमेदीन आनी येवन ताचे बरोबर पावतात. सद्याक एक पंचायत ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्ली आसा. आतां शेल्डे पंचायती तो चालू करपाची आसा. प्रत्येक शेल्डे पंचायत जातकीर मागीर तो म्युन्सिपालिटी हातून वतलो. प्रत्येक तो फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी कंप्लीट करता म्हटल्यार म्हाका जवळ जवळ म्हाका दिसता जुलय फर्स्ट वीक तरी म्हटल्यार कंप्लीट जावपाक जाय. तर आमी कुडचड मतदारसंघ आसा आनी कुडचड मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार वेगळे दृश्टिकोनांतल्यान आयज आमचो रोहनगांव सेसा इनिशिएटीव बरे पैकी काम करता. गेली 2 वर्सांनी बॅगां वांटप आसलें किंवा रेनकोट आसलें किंवा सत्री वांटप, हे सरासरी हो कार्यक्रम जो आसा तो चालू आसा आनी ह्या वर्सा त्यांनी नवीन उपक्रम घेतला आसा आनी तो म्हाका नरेंद्र मोदीजी तशेंच आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री यांचे एक आसा की एक पेड माँ के नाम. आनी ह्या उद्देशान जर पळयत जाल्यार एक पेड माँ के नाम हे प्रत्येक घराक दिवपाचें काम आयज रोहनान केल्लें आसा आनी प्रत्येक घराच्या दाराक आनीक त्या लोकां कडेन संपर्क साधपाची संदी रोहनगांव सेसाक मेळ्ळी आसा. आनीक ह्या हितूंतल्यान एक दाखोवन दिता की केवळ राजकारणाक पुरतें हें सगळें मर्यादीत आसना, की हें झाड जें आसा तें प्रत्येकाला दाराक वचपाक जाय हो एक उद्देश आसा. तशेंच आपलो पांय जो आसा तो प्रत्येक दाराक लागपाक जाय ह्याच उद्देशान काम केलां. आमी पळयतात महिला हें जें रिंग आसा तेंवूय बरे पैकी काम करता. यूथ जो आसा तो बरे पैकी सगळो यूथ हो भायर सरलो आसा रोहनाक खातीर आनी रोहना बरोबर वावरताना दिसता. आमी अशें आयकलां की आमकां बबलून सांगलें आसा की 28,000 झाडां जीं आसा ती 28,000 झाडां ही वांटप जाल्लें आसा. मागीर रोहनाचो इनिशिएटीव जो आसा तो बरे विचारान आसा आनी लोकांचो प्रतिसाद जो आसा तो प्रतिसाद सुद्दां बरे पैकी येता. पयलीं राजकारण जातालें आनी थंय कोण तरी लोक घाबरताले, पूण आयज स्वताक लोक जावन ही झाडां आयज फुडें घेवपाक फुडें सरले आसा. म्हणटनी हो इनिशिएटीव असो फुडें चालू उरचो अशें प्रत्येकाचें मत आसा. तुमी पळयतात वॉयस फॉर गोवा आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय जयकर कुडचडे.
voice for Goy.